है बीच ले बीच ले किधर ले पाता हूँ इधर लग लो ओके तो नमस्कार योकार आम्ही आसा आता टीबी कुंड होम साइंस कॉलेज हंगासर आनी हंगा सकाळ भितर उजो लागलो आनी आता पालयला तू पळोव शकता लाइव एंड एक्सक्लुसिव इन गोवा 24/7 सद्दा तो हंगा भितर इलेक्ट्रिकल बॅटरीक उजो लागलेलो आसा सगळें उदक मारलेले आसा क्लासरूम आख्खे जवळ आहे मरे क्लास चालू आसले आसता हे तुम्ही पळोव शकता तो मात्र टॉर्च मार टॉर्च मार टॉर्च टॉर्च यूपीएसाक उजो लागलो सो तरी गरम आसा ते सो तुम्ही पळोव शकता हे होम सायन्स कॉलेज टीबी कुंडा होम सायन्स आणि टीबी कुंडा दोन्ही होम सायन्स कॉलेज येस होम सायन्स कॉलेजीन हांगा शांतिनेज न्हय शांतिनेज बालभवन ते सायडीक तुमकां दाखयता आमी सो कॉलेजीचे ते भुरगे शिकताले हांगा सडनली तांकां कळ्ळें की बॅटरीसून धुंवर भायर सरता आनी बॅटरी उजो येता आनी तेन्ना तेंच्यांनी भुरग्यांनी आवाज केलो आनी तेज्या उपरांत हे कॉलेजीसून सगळो धुंवर भायर सरता आनी हांगासून तुमी पळोवंक शकता तुमकां दाखयता हे यूपीएस जे हांगा यूज करता आनी बॅटरी जे तुमकां दिसता हेचेर सून धुंवर येवपाक लागलो आनी उजो लागलो ही तुम्ही हालत पळोवंक शकता हांगासून आमी तुमकां दाखयता लायव्ह एन एक्सक्लुसीव इन गोवाचेर टी व्ही आसा क्लासरुमान सगळो काळो जालेलो आसा क्लासरूम कितल्यांक सुमार जालें ओके आतांच जालें खंय 10 मिनटां जर आमकां आतां इनफोर्मेशन गावलें सो धुंवर इतलो जालो हांगा लागींच फायर ब्रिगेड आसल्या कारणान रोखडीच ताबडतोब ती आयले आनी हांगा सगळो पालयलो उजो सो हे घे आतां उदक काडपाचे तशेंच चालू आसा हय सगळे पळयतात उदक काडलें आतां सो कितले भुरग्यांक सगळे भायर काडलेलें आसा आनी तेंची थोड्यांची भुरग्यांची बुकां तिका सगळीं भिजलेली आसा सो सगळीं भुरगीं भायर येल्या फायर आमचे कडेन हय सर कितल्यांक कॉल येयले तुमकां ना ना सर कितल्यांक सुमार लागले कॉल एक 10 मिनटां पयलीं कितें कॉल येयलें तुमकां कॉल येयले क्लासरुमान उजो लागला म्हणून आयता मागीर आतां वतना फुडें पळय जाल्यार कितें जालें तुमच्यांनी एक्सटिंग्युशन मारलेलें पयलें तो कवर जावंक ना मागीर ते कितें केलें आमी उदक मारलें बॅटरीचो हें आसता न्हू बॅकअप हय ते यूपीएस यूपीएसाक उजो लागलो कितल्यांक सुमार जाला हे घटना आतां 12 12 सो लागीं आसल्या कारणान तुमी बेगीन पावले कितें डॅमेजीस जाला आतां सद्याक डॅमेजीस म्हणल्यार ते स्मार्ट बोर्ड तेंचो हे आसलो हय स्मार्ट स्कूल स्मार्ट क्लासाचे आनी ते वायरींग हें जालां ओके आनी सगळो स्मोक हें जालां स्मोक काळें जालां ओके आनी खुबशे बुकांनी आनी हितून उजो गेला थोडे क्लासीचे भुरग्यांनी ना आनी कांय ना तितले त्याच क्लासरुमानूच हें जालां ओके
बॅटरी आणि तो बोर्ड स्मार्ट बोर्ड आहे. ओके ओके. तुमचं नाव किती म्हटलं? उमेश नेंबेकर. हवालदार. फायर फोर्स हांगा लागीं आसल्या कारणान, कंपलार हे हांगासर ही कॉलेज हे लागीं आसल्या कारणान ते रोखडेच पावले हांगासर आनी पावलेले. सो कोणाक कांय अशे इंजुरीज जावंक ना, बट भुरगे खूब हे आसले हेच्या खातीर. सो भुरगीं सगळीं भायर सरलीं आनी भायर रावले. अशेच अपडेटा खातीर तुमकां घेवन येता. पळयत रावात इन गोवा.